आपल्या बराशी सांग आपण अडून जेजूंका मेळ्या आत्माचेर अधिकार दिलो आनी हांकां काडूंक सगळ्या जिन्साचो पिडारोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले. ऑन बावट्याच्या गांवांनी वचूं नाकात आनी सामारितानाच्या नगरांनी भितर सरूं नाकात, पूण अदीक करून इज्रायलाच्या गोराब्यांच्या सांडलेल्या मेंढ्या सोरी वचात आनी वचून सुर्गींचे राज लागी पावलां अशें परगट करात. बाबड्यान तशे परीन जेजून आपल्या बाराशी सांग विचून काडले, तांकां इज्रायले ते तां सोव्यान धाडले, तेच परी देवान आमकां विचून काडल्यात. देव आमचे वरवीं देवाचें राज परगटूंक सोदता. आमी दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणां मदें जियेता, म्हणटत आमचें जिवीत दुसऱ्यांक एक नमुनो जावंक जाय. दुसऱ्यांनी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांनी आमच्या जिविताक पळोवन आमकां पळोवन म्हणूंक जाय आमी जेजूचो पाठलाव करतली. हेंच जेजूचो हेतू आसलो. ताणें तांकां सांगलें पयलें इज्रायली ता सोवें वचात, तांकां देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण परगट करात. म्हणटत जेजू आयज आमकां सांगता आमी ह्या सगळ्या धर्मा मदें आमी देवाचें राज परगटू. जेजून म्हाका आनी तुका विचून काडल्यात, देवाचें राज परगटुया.